Honorable Speaker, Motion for suspension of rules. Sir, I request to move the motion that the Rule 306 of the Rule of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, that this House resolved that in the current session of the House, only the government business be transacted during the session and no other business whatsoever, including questions, calling attentions and any other business to be initiated by a private member be brought before or transacted in the House during the session, and all relevant rules on the subject in the Rule of the Procedure and Conduct of the Business of the House do hereby stand suspended to that extent. Motion is that the House resolve that in the current session of the House, only government business is transacted during the session and no other business whatsoever, including the questions, calling attentions, any other business of the initiated by the private member be brought before or transacted in the House during the session, and all relevant rules of the subject in the rules of the procedure and the conduct of business of this House do hereby stand suspended to that extent. The motion is before the House. We are not taking any question hours, we are not taking any calling attention, so that's why we have suspended the rules under the section 306. Paucity of time. Yeah, because of the scarcity of time. Not only the scarcity of time, but आम्ही question hours सुद्धा घेवपाक शकूंक ना न्ही, कारण sessionच सुरू जाला 2 दीस पयलीं म्हणूनच. The motion is before the House. I now put motion to the vote of the House. Those who favor will say ayes. Aye. And those who against say noes. The ayes have it, ayes have it. The motion is carried. Nomination of members of panel of the presiding member the year 2022-23. I hereby nominate the following members on the panel presiding member of the year 2022-23. Sri Nilkant Halankar, Srimati Jennifer Monserrat, Sri Alex Reginald Lawrence, Sri Alex Sikera. Obituary references. To make the following obituary references, the said demises of the following luminaries. The former legislator of the House, late Sri Luis Alex Carlos, former legislator of the first, second and third legislative assembly of the Goa from Fatoda constituency, the former minister of Forest, Panchayat Raj, PWD and Social Welfare. Late Sri Tomatinho Francisco Pereira, the former legislator of the first, second and third and fifth legislative assembly of Goa, Daman and Diu from Sant Andre constituency. Distinguished personalities. Tionito. Tionito Francisco Pereira. Eutonio. Late Sri General Bipin Rawat, Chief of the Defence Staff, was confirmed the prestigious Padma Vibhushan Award posthumously. Second, late Sri General Sunit Francisco Rodriguez, the former Chief Army Staff of the Indian Navy, a recipient of the prestigious Padma Param Vishad Seva Mendal from the and former Governor of Punjab. Late Sri Ian San John de Costa,
Brigadier Commandant of the Kuman Regiment Central, Rani Khed, discovered with VSM for his success in the Bangladesh War in 1971, a true son of soil. Late Sri Baba Sahib Purandare, renowned historian, theatre legend, and recipient of the prestigious Padma Vibhushan Award. Late Sri Victor Albuquerque and Rahul Bajaj, eminent businessman and denoises. Late Sri Manjunath, Dr. Manjunath Desai, a renowned cardiologist. Late Srimati Sindhutai Sapka, noted social reformers and recipient of the prestigious Padma Shri Award. Late Sri Professor A.K. Srivastav, renowned educationist, and Nandakishore Prushti, noted educationist, recipient of the prestigious Padma Shri Award. Late Sri Sridhar Vernekar and Yashwant Desai, veteran freedom fighter and noted educationist. Late Sri Dajibab Kundaikar, businessman and the social worker. Late Sri Ramdas Ganpat Chafadkar, teacher and freedom fighter. Film and theatre musician in this field. The late Sri Lata Mangeshkar, veteran legendary singer and recipient of the prestigious Padma Vibhushan, Dada Sahib Phalke Puraskar, and Bharat Ratna Award. Late Sri Pandit Birju Maharaj, Kathak Dinoy, and recipient of the coveted Padma Vibhushan Award. Late Sri Dr. Maria Aurora Coutinho and Srimati Coutinho, acclaimed literature, educationist, sociologist, and recipient of the prestigious Padma Shri Award. Late Sri Bappi Lahari, renowned music legend. Late Sri Dr. Bikaji Ganekar, noted doctor, poet, author. Late Sri Puneet Rajkumar and Ramesh Dev, renowned film legend. Late Sri Ashok Naik Tuekar, Alice Pushparaj and Mahesh Gaonkar, renowned poet. Noted as sports field. Late Sri Shane Warne, Australian iconic cricket legend. Late Sri Charanjit Singh, noted hockey legend and the captain of India, 1964 Tokyo Olympic gold medal winning hockey team, and recipient of the prestigious Padma Shri and Arjun Award. Let us stand for 1 minute to mark the respect of the Dimag soul. Yes. The statement of the House may be conveyed to their families. Congratulations.
असे कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन्स आसात हां जवळ 6 आणि प्लस प्रत्येका पयर कशें ठरयलां तुमी मुख्यमंत्र्यान की प्रत्येक पार्टीचे आनी कोणा अपक्ष जाय जाल्यार उलोवपाक दिवचें नो ना ना परत आणि स्पीकर सर गेल्ले खेपेकी अशेंच ठरिल्लें जें आज जालां तशेंच आनी तुमी जर प्रेसिडेंट बदलतले जाल्यार गिव टू एवरीबॉडी आनी स्टार्ट ए न्यू प्रेसिडेंट आज बिझनेस खूप आसा फाटले सर्जून पण त्यामुळे ना बिझनेसाचो प्रश्न ना. अपोजिशन लिडरान सांगला त्या प्रमाणे Yes, वी sir. स्टँड Yeah, सेम yeah. येस येस बिझनेस आसूं रे पूण तुमी बिझनेस 6 पर्यंत आसा आमी 4 पर्यंत घरा वचून करतले कितें आज बिझनेस खूप आसा सो म्हणून कमीत कमी वेळात एक जे मेन कोण आसा आणि अपक्ष कोण आसा तांकां उलोवपाक दिवचें then you should have allowed to speak on motions of condolences. You are not allowed to speak on motion of condolences. We have two colleagues. फाटले जे ठरला त्या हिशोबान वचूया या अपोजिशन लिडर सांगला त्या प्रमाणे कोणी उलोवपाचें ना डायरेक्टली ऑनरेबल स्पिकरान उलोवपाचें आनी ताचेर हें करपाचें That is what I am saying. सेम थिंग The moment it's written references, there is no question. अरे म्हणूनच क्लियरली रेफरन्सेस म्हणला सो लेट अस स्टिक टू दॅट कोणा उलोवप ना तुम्ही कितें ते उलया अँड दीस कन्वे द सेंटिमेंट्स ऑफ द हाऊस टू देम येस या की आज म्हाका दिसता आज जे ऑब्जेक्ट रेफरन्सीस आमच्या समोर आयिल्ले आसा सभागृहा समोर आयिल्ले आसा म्हाका दिसता सबंद देशभरांतले ज्या व्यक्तींनी आमच्या देशा खातीर खूब मोठें योगदान दिल्लें आसा अश्यो व्यक्ती आमचे कडेन आज ना जाल्ले आसा आनी खरें म्हळ्यार म्हाका दिसता आज सभागृहांत तांचे रेफरन्सी इतल्या खातीर आयिल्ले आसा ह्या व्यक्तींची खरें म्हळ्यार आमी देशाच्या उबारणी खातीर जे गोंयचें व्यक्तिमत्व जें आसा ती गोंय व्हड करपा खातीर तांचें योगदान आसा खूब मोठें योगदान आसा त्यामुळे आमच्या भावी पिढी समोर हे लोक परत परत तांची याद आमकां येवपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज तांचो संबंद जो आसा न्ही तांचो संदर्भ जो आसा तो ह्या सभागृहांत काडिल्लो आसा त्यामुळे तांच्यो ज्या सभागृहाच्या आज ज्या अनेक सभासदांनी हाजो उल्लेख करून तो आमच्या समोर आयिल्लो आसा त्यामुळे ही जी भावना आसा ती आमी त्यांच्या फॅमिली समोर आमी दवरतले तशेंच आज विधानसभेच्या माध्यमांतल्यान सभागृहाच्या माध्यमांतल्यान सबंद तांची आमी याद करता तांची अशीच प्रेरणा जी आसा ती आमी घेवन आमी फुडें वचया आनी आमच्या देशाच्या उभारणे खातीर गोंयच्या उभारणे खातीर आमी फुडें आमी काम करुया congratulatory motion to make the following congratulatory references to the following distinguished luminaries. Former Defense Minister of India and former Chief Minister of late Sri Manohar Gopalakrishna Prabhu Parrikar for being awarded the prestigious Padma Bhushan Award posthumously. Second, His Holiness Sadguru Brahmeshanand Acharya Swamiji, veteran spiritual guru of Sri Kshetra Tapobhumi, Sri Brahmanand Shankwarkar, football legend, and Sri Vinayak Khedekar, noted literature and journalist, folk artist, for being a recipient of the prestigious Padma Shri Award. Sri Damodar Mauzo, noted literature, being a recipient of the prestigious Jnanapith Award 2020-21. Master Venkatesh Lembo, for winning the prestigious National Google Code Learn Contest 2021, developing the mobile application titled Tourism de Goa, and Master Viraj Marathe for being selected. Fifth, the team member of the Mahalakshmi Nagrik Samiti and Suyog Shigmosav Mandal, Savayorecha Sakyari,
for his excellent performance and securing first place in the Chitrat Shigmosa Parade, folk dance, respectively the state competition of the held recently in the state of Goa. The House congratulates newly elected members of Legislative Assembly, especially the member elected for the first time on various political parties as well as the independent. सभागृहासमोर हे जे अभिनयाचे प्रस्ताव आयिल्ले आसा म्हाका दिसता आमी लेट श्री मनोहर गोपालकृष्ण प्रभू पर्रीकर आमी आज आमी ह्या सभागृहाच्या दृश्टिकोनान पयले जर जायत न्ही आमकां आज तांची याद जाता की ताणें जें गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर जें योगदान दिल्लें आसा ते खऱ्या अर्थान आमी हेत आसतना तांकां तो पुरस्कार मेळपाक जाय आशिल्लो पण कांय हरकत ना पण ताच्या मरणानंतर तांची याद करून तांकां पद्मभूषण एवॉर्ड तांकां मेळिल्लो आसा अशा तरेची व्यक्तिमत्वां तशेंच सद्गुरू ब्रह्मेशानंद स्वामीजी हांचोय पद्मश्री अवॉर्ड दिवन ताका सन्मानीत केल्लें आसा ब्रह्मानंद शंकवाळकर वगैरे अशें जे व्यक्तिमत्व जाणें गोंयच्या विकासा खातीर स्पोर्ट्स क्षेत्रामध्ये धार्मीक किंवा बाकी अन्य क्षेत्रामध्ये सुद्दां दिल्लें आसा तांची याद जाता तशेंच दामोदर मौजो हाणें जे साहित्यीक क्षेत्रामध्ये जे काम केल्लें आसा तें खरें म्हळ्यार आमी गोंयकार आमी भाग्यवान अशा तरेचो एक साहित्यीक आसा ताची नोंद ज्ञानपीठ पुरस्काराक फावो जाता ताजोय संबंद जो आसा आनी आज आमच्या सभागृहांत आयिल्लो आसा अशें वेगवेगळे व्यक्तिमत्वां तांचो रिफरन्स आज सभागृहांत आयिल्लो आसा तांचे अभिनयाचो प्रस्ताव आयिल्लो आसा हांव ह्या सभागृहाच्या माध्यमांतल्यान तांकां अभिनंदन करतां आनी हो अभिनयाचो प्रस्ताव जो आसा तो तांचे कडेन पावपाचें प्रयत्न करता ऑर्डिनन्स टू बी लेड चीफ मिनिस्टर. Sir, I lay on the table the ordinance shown against my name in today's order. Paper to be laid on the table, Dr. Pramod Sawant, Chief Minister. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Assent to bill. Secretary to report assent to bill. Sir, I report assent of the Honorable Governor to the bill shown in the list of business. Presentation and discussion on the passing of the supplementary demand for the grant for the year 2021-22, third batch. Chief Minister to present the supplementary demand for the grant of the year 2021-22, third batch. Sir, on the recommendation of the Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 2021-2022, third batch. Now we will take up the discussion and voting a supplementary demand for the grant of the year 2021-22, third batch. Chief Minister will now reply. Sir, I request to move for the leave to introduce the Bill number 1 of 2022, the Goa Appropriation Bill 2022. Yeah. Now I will be put the supplementary demand for the grant for the year 2021-22, third batch to vote of the House. Those who favor may say ayes. No, introduce. Introduce. Not been introduced. Introduce. Okay. Now I will put the supplementary demand for the grant for the year 2021-22, third batch. Those who, the vote of the House, those who favor ayes, Aye. and not those who say noes. Yeah, ayes have it, ayes have it. The supplementary demand for the grant for the year 2021-22, third batch have been passed. Introduction and consideration for the passing of the year Appropriation Bill 2022.
the supplementary demand for the grant for year 2021-22 third batch. Chief Minister may now move the motion of the leave to introduce the Goa Appropriation Bill 2022. Sir, I introduce the bill. The question is that the leave to grant the introduction of the bill. Those who favor the may ayes, Aye. and those who are against may say no. The ayes have it, ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Chief Minister may now introduce the bill. Sir, I request to move that. I introduced the bill. I had already introduced. That was for leave. Yeah, sir, I introduce the bill. The Appropriation Bill 2022 has been introduced. The question is that. Chief Minister may move the motion Ah, for okay. consideration. Chief Minister may move the motion of the consideration of the bill. Consideration. Sir, I request to move that the bill number 1 of 2022, the Goa Appropriation Bill 2022 be taken into consideration. Now the question is the bill may be taken into consideration. Those in the favor of the say ayes, Aye. and those against the may say no. Speaker, sir. You can. Speaker, sir, Janna a bill, Goa Appropriation Bill 2022 relating to supplementary demands for the grants of the year 21-22 third batch. हे थर्ड बॅच म्हणटा ते आतां मेरेन जे आमी कितें पयशे मोडल्या आनी हे बजेट पास करून जेन्ना डिमांड्स येतले हे येतले जुलायान म्हणजे मॉन्सून सेशन वील बिकम द बजेट सेशन. सो ताजे पयलीं पावसान जे इश्यूज जावंक शकता आमच्या मतदारसंघान जे आमकां भंय दिसता की पावसान कितें तरी इश्यू जातलो अशे इश्यूज आमी रेज करप आनी सरकाराचे दोळ्या फुडें हाडप हें आमचें कर्तव्य जाता. स्पीकर सर, म्हजे मतदारसंघान एक ऑनगोईंग काम चालू आहा वेस्टर्न बायपासाचें. मुख्यमंत्र्याक खबर आहा ताणें म्हाका एकदां अश्युरन्स दिल्लें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस की जी लो लायिंग एरिया आमचे मतदारसंघान येता ती ऑन स्टिल्ट्स म्हळ्यार ती म्हळ्यार बांदप ब्रीज कशें ऑन स्टिल्ट्स ते करतले म्हणून आनी ती चेनेज आमच्याच मतदारसंघान येता. हें अश्युरन्स मेळटकर ताजे मागीर असो इश्यू जालो की तें जायना म्हणून जालें. बोला मी. म्हणजे जेन्ना भरूंक लागले जमीन लो लायिंग एरिया तेन्ना लोकांनी थंय आडायलें. आज गव्हर्मेंटा कडच्यान आमकां अशें कळटा की तें बिम्स घालपाक स्टिल्साचेरूच करपाक ते आतां प्रेझेंटली रोड म्हणून तो भरतात. स्पीकर सर, ताजे मदीं बाब नितीन गडकरी जेन्ना गोंयांत आयले तेन्ना अशें फायलीचेर कळटा की हें पर्टिक्युलर सेक्शन ऑन स्टिल्स करचें आनी करपाक ताजी मान्यता सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आसतली अशें ताणें आमचे PWD डिपार्टमेंटाक कळयलें. आतां म्हजे मतदारसंघाच्या लोकांक एक भंय आहा की हें जावपाक जाय आनी आमकां एक अश्युरन्स जाय. हांव सरकाराचें इंटेन्शन हातून डावट कांय करना, पूण हें जें आतां प्रेझेंटली ऑनगोईंग फिलींग चालू आहा हें जर फिलींग उरलें आनी ताजेरूच तसो रस्तो जालो जाल्यार सायडींतलो मुंगूल म्हणटा तो गांव म्हज्या मतदारसंघान जो आहा हो बुडटलो. आतां हे खेपे फ्लडींग मातशें जातलें हेंय आमकां खबर आहा, पूण सरकारान बेगीन काम करचें आनी वर्क ऑन स्टिल्स तें स्टार्ट करचें. हो एक इश्यू जालो स्पीकर सर. दुसरो इश्यू म्हणटा तो इलेक्शनाचे पयलीं एक कॅपिटल वर्क्स टोटली अमाउंटींग टू 20.75 crores मुख्यमंत्र्यान एप्रुवल दिल्लें वर्क ऑर्डरी दिल्ल्यो आनी ह्यो वर्क ऑर्डरी दिल्ल्यो डिसेंबर 2021. स्पीकर सर, अशें जालां की डिसेंबरान म्हळ्यार इलेक्शनाचे मातशे पयलीं सडनली ही कामां बंद कर म्हणून आयलीं वर्बल इन्स्ट्रक्शनाचेर. ही वर्बल इन्स्ट्रक्शनाचेर कामां बंद जालीं म्हणून आमी एक एजिटेशनूय केलें. तुमी साश्टीन आयकलां आसतलें एजिटेशनां जाता काम बंद कर म्हणून सांगपाक. आमी एजिटेशन केलें काम सुरवात कर म्हणून सांगपाक आनी केसूय जाली आमचेर. आतां ती केस बीस जावं इश्यू असो आहा की ही कामां अर्जंट आहा, ही कामां तुवें ताका एक्सपेंडिचर सँक्शन दिल्लें आहा, ताका फायनान्स एप्रुवल आहा, ताका वर्क ऑर्डर आहा आनी काम सुरवात जाल्लें आहा आनी तें ओपन उरिल्लें आहा. म्हळ्यार पावसान जर तें जालें ना
जाल्यार बस बीस अशी भितर पडून लोक मरूंक शकतात. बिटवीन बोलशे सर्कल म्हणल्यार सेंट जोकी सर्कल टू चौगले कॉलेज हो रस्तो वायडनींग करतात. थंयचे एक स्थानीय भाटकारान सेंट्रल कमर्शियल एरिया डोनेट केली, 1750 स्क्वेअर मिटर डोनेट केली फॉर रोड वायडनींग. सो हो रस्तो वायडन जावचो हो सगळ्यांक दिसता. गव्हर्मेंटाक विदावट लँड एक्विजिशन डोनेट केल्लें आहा, काम सुरवात जाल्लें आहा, काम सुरवात जावन बंद केल्लें आहा. कित्याक एक कंप्लेंट आयली की हें काम नॉट नेसेसरी म्हणून, आनी ताजेर एक विजिलन्सान इन्क्वायरी जावची म्हणून. सो म्हाका दिसता द सेंटिमेंट नॉर्मली इज दॅट पॉलिटिक्सान इलेक्शनाचे पयलीं खूब वस्तू जातात. आतां इलेक्शन जालें, रिजल्ट जालो, सरकार घडयलो, माजी मुख्यमंत्री तुमकां कितें सांगपाचें आसा? स्लोगन सबका साथ सबका विकास म्हणून आहा. हो सबका साथ सबका विकास जर आसा जाल्यार सरकारान हें काम स्टार्ट करपाक आदेश दिवचे. तिसरो इश्यू एक मेजर स्पीकर सर आसा म्हणटा तो माननीय मुख्यमंत्री तुमकां कितें सांगपाचें आसा? ना तिसरो इश्यू ना सोंपूंक ना म्हाजे 3 इश्यूज आहात. तिसरो इश्यू म्हणटा सोंसड्याचो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट. वयर नवो निर्वाचित कुडतरेचो आमदार थंय वचून ताणें इन्स्पेक्शनूय केल्लें आहा. थंय वणत सोंसड्याची गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाची मोडल्या. थंय पयर फायर जालो. हे आमी 25 TPD बायोमिथेनेशन प्लांट्स घालचे म्हणून मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान रिझोल्युशन घेतलें 9 जुलय 2021. मागीर एक एक्सप्रेशन ऑफ इंट्रस्ट फ्लोट केलो 25 TPD गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट करपाक सप्टेंबर 2021. आनीक हें करपाक गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनीक गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हांचे दोगांयचो आदार घेवन तेन्ना तो टेंडर फ्लोट केलो. पयशे आशिल्ले म्युनिसिपालिटीचे घालपाचे. 5 कंपनीन विलिंगनेस एक्सप्रेस केलें आनी तांणी टॅक्निकल आनी फायनान्शियल बिड्स सप्टेंबर 2021 सबमीट केल्यो. एक कंपॅरेटीव स्टडी कंपायल केली आनी ती टॅक्निकल कमिटी जी सुडाची तांकां ती धाडली. ही टॅक्निकल कमिटीन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे, सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचे आनी सदस्य म्हाका दिसता ना हो इश्यू सामको गरजेचो. माननीय सदस्य म्हाका दिसता की आमकां अजुनूय खूब वेळ आसा आमकां. ना जेन्ना हो सप्लिमेंटरी डिमांड आसा. स्पीकर सर सप्लिमेंटरी डिमांड हो सप्लिमेंटरी डिमांड हे क्वॉर्टराचो. तुमच्या संक्षिप्त सांगानी तुम्ही मुख्यमंत्र्याक तेच सांगता हांव. म्हजो इश्यू असो आहा की एक एक्सपर्ट कमिटी पद्मश्री शरद काळे म्हणून ताका तांणी इनपुट्स घेवपा खातीर अपॉयंट केली. ही कमिटी मेळत ना. 11 डिसेंबराच्यान हें बंद जाल्लें आहा. म्हाका एक अश्युरन्स जाय की हो इश्यू, हे 3 इश्यूज जे हांवें रेज केल्या, पेंडींग PWD वर्क 20 कोटी म्हळ्यार 21 कोटी अमावंटाचे, सोंसडो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे आनी वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्स इन द एरिया इन फातोर्डा, हाजेर म्हाका एक अश्युरन्स जाय आनी ह्या सप्लिमेंटरी डिमांड्सान हाजेर ते पळयतले हे म्हाका अश्युरन्स जाय. आनी मुख्यमंत्री तुमकां कितें सांगपाचें आसा हाजेर? स्पीकर सर हय उलयता आतां एक उलोवप 2 शब्द. हे इश्यू स्पेसिफीक स्पीकर सर, हे इश्यू स्पेसिफीक टू फातोर्डा विषय मांडटा आसतना आमगे सप्लिमेंटरी डिमांड आसा की आमी संक्षिप्त मांडात. हे जर एक्सप्लेन करना हांव जाल्यार हे मांडटा आसतना संक्षिप्त मांडा. एक्सप्लेन केल्लें हांव आनी कशें हें करप तें म्हाका खबर आहा. हांव करीत आहा इतले वर्सां. Speaker sir, supplementary demands for grants third batch. I am very curious. म्हाका जाण जावपा जाय की हे डिमांड जे तुमी घालतात ते ओनली फॉर द रुलींग पार्टी कॉन्स्टिट्युएन्सीज ऑर ऑल्सो फॉर आमकांय गोंय बोर लोकांक. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर, देर इज अ डिमांड फॉर पुलीस स्टेशन. त्या पुलीस स्टेशनाक ग्रांट अजून कुसाण मेळना. सो इट इज नॉट देअर नाव ऑल्सो. सो आय थिंक वी हॅव टू बी जस्टीस टू ऑल द कॉन्स्टिट्युएन्सीज. आज जे पुलीस जे आमकां सगल्यांक राखतात तेमकां जरी तरी बरे भाशेन रावपाक एक पुलीस स्टेशन ना जाल्यार म्हाका दिसता वॉट इज द पॉयंट इन हॅविंग दीस एडिशनल डिमांड दॅट यू आर आस्किंग अस. आज गोंयभर लोकांक खबर आसा स्पीकर सर की जो आज आमी हांगा आसा ऑपोजिशन आमकां चड आसा. वी हॅव गॉट मच मोर वेटेज दॅन द रुलींग जर जिकोन नंबर आसतले अँड आय डू रिस्पेक्ट दॅट. बट वोटींग पॅटर्न चल जाल्यार ऑपोजिशनाक वोट चड पडलो आसा जस्ट बिकॉज ऑफ द नंबर गेम. स्पीकर सर, आज गव्हर्मेंट हो फॉर्म जाल्लो आसा. बट स्पीकर सर, तसोच
हांगा जे स्टिल्सांचे एक प्रोजेक्ट आसा साऊथ वेस्टर्न बायपास मुंगूल ते एरियाक आय थिंक 1 किलोमिटर ऑलरेडी सँक्शन जाल्लो आसा पूण सँक्शन जाल्लो तेजेर ऑलरेडी लँड थिंग चालू आसा आनी बाणाले आमी स्टिल्सांचेर हो डिमांड केल्लो आसा डिमांड बेसीस ऑन फॅक्ट्स एक 10 मेंबर कमिटी घातली ते कमिटीन जो रिपोर्ट दिलो ताजेर जे फॉर्म्युलाज यूज केले ते फॉर्म्युलाज आर नॉट बेस्ड ऑन फॅक्ट्स स्पीकर सर एक 100 years रेन म्हणून आसता आनी ते 100 years रेनांत जरी तरी उमको पावस पडलो जाल्यार उमको कॅचमेंट एरियांत उदक भरतलें इनवर्ड जो रेन आहा आनी आउटवर्ड हे मायनस करून म्हाका दिसता स्पीकर सर पळोवपाक जाय वीच वॉज नॉट डन सो म्हाका दिसता टुडे वी आर गोईंग फॉर मनसून आमचो डिमांड आहा की हो स्टिल्टार येवचो म्हणून जरी तरी हो स्टिल्टार येना जाल्यार म्हाका ते फ्लडींग जावपाचो भंय आसा दुसरो स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट स्टँडींग क्रॉप्स आसा स्टँडींग क्रॉप्स आर देर इन दॅट एरिया म्हणचे फार्मरान रोयलोलें शेत आसा ते शेता पिके वयल्यान आतां फिलींग चलता and we are unable to do anything. I think we have to put some provisions from the government side in this third batch, Speaker sir. Yes, Yeah, yes. thank Next, आणि कोणा सांगपाचें? स्पीकर सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे नोदरे काडूंक सोदता की आतां मान्सून स्टार्ट जावपाचो कित्याक गेल्या वर्सा पयलें आमी फ्लडींग ऑल ओवर गोवा आनी सीएमूय म्हाका दिसता सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी गेल्लो खंय खंय फ्लडींग अशें जावंक शकता थिंगासोर डिसिल्टींग स्पेशली जे नल्लाज आहा रिवर्स आहा खंय आहा ते बेगींतले बेगीन करचे हे म्हाजो डिमांड आहा की हेचे प्रोविजन हे 2 म्हयन्यांक येता त्या म्हयन्यांक जो एप्रील आनी मे हे 2 म्हयने आहा आमचे कडेन हे 2 म्हयन्यांनी करून दिव हेतून प्रोविजन करचें म्हणून म्हाजो डिमांड आहा सप्लिमेंटरी डिमांड हे प्रत्येक विधानसभेत आसता आनी आसपाकूच जाय त्या बद्दल दुबाव ना एक गोश्ट हांव सातत्यान लक्षांत हाडटा जे डिपार्टमेंट हेड आसता किंवा IAS ऑफिसर्स आसता एक गोश्ट फायनान्स डिपार्टमेंटान ठरयल्ली आसा रेवेन्यू आनी कॅपिटल हातूंत रेवेन्यू हातूंत कमीत कमी खर्च करचो आनी कॅपिटल हातूंत मॅक्झिमम खर्च करचो अजून बसून हें जायना आनी हातूंत डिपार्टमेंट हेड आनी फायनान्स डिपार्टमेंट आनी IAS ऑफिसर्स कमी पडटा काय कितें हो म्हजो प्रश्न आसा कारण सातत्यान प्रत्येक फावटी फायनान्स मिनिस्टर फायनान्स डिपार्टमेंट प्रत्येक डिपार्टमेंटा सांगता की रेवेन्यू कमी करा एक्सपेंडिचर कॅपिटल एक्सपेंडिचर चड करा अजून बसून तें जायना तें सातत्यान लक्ष घालचें अशी म्हजी मागणी विरेश स्पीकर सर आमची कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां सद्याक बांद बीन मोडलेले आसा खुबशे बांद मोडलेले आसा आनी ह्या कारणाक लागून शेतकारांक शेत रोवंक मेळना मॅक्सिमम तुमी पळयला 1000 शेती आमची आसा जो स्ट्रेस आसा आक्षीच्यान धर खोर्लीम पर्यंत हो स्ट्रेचान आख्खी शेतां आमची बुडलेली आसा आनी खरें म्हटल्यार ते बांद रिपेर जावपाक जाय इतलीं वर्सां जालीं ते रिपेर जायना खुबशे बांद बांदले तरी पूण ते बांद मोडून परत गेले सो क्वॉलिटी ऑफ बांद सारकें ना सो मागता की हे बांद जाता इतले बेगान बांदचे दुसरी म्हाजी मागणी आसा ती म्हणजे आमकां सारको स्टाफ ना लायक आतां पुलीस डिपार्टमेंट आतां आगासायम पुलीस स्टेशन येता आगासायम पुलीस स्टेशनान ओन्ली अरावंड 24 स्टाफ आसा ती कॅपेसिटी अरावंड 70 स्टाफाची आसा मात थंय 24 स्टाफ आसा त्या कारणाक लागून खुबशीं कामां डिले जाता लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाता जावं आतां आमचे सानंद्र मतदारसंघान श्यामप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम येता तितून खुबशे इव्हेंट्स जाता सो आमकां थंय सेक्युरिटी प्रोवायड करची पडटा तशेंच आमचे GMC येता GMCनी सेक्युरिटी प्रोवायड करची पडटा विरेश बाब म्हाका दिसता ती ह्या सप्लिमेंटरी डिमांडा संदर्भात संक्षिप्त तुका कितें हें करपाचें आसा जाल्यार तें केल्यार बरें दुसरे आमचे उदकाची खुबश्यो समस्या आसा आतां उदकान खुबश्यो टाकयो बांदपाच्यो आसा तेवूय पेंडींग वर्क आसा हांव मागता सरकारा कडेन की सीएमा कडेन की ह्यो टाकयो ज्यो बांदपाच्यो आसा त्यो जाता तितले बेगीन कंप्लीट करच्यो कारण ह्यो आतां उदकाची सगळ्याक प्रॉब्लेम येता टायम टू टायम उदक पावना आनी हें खूब इफेक्ट करता लोकलांक ओके थँक्यू येस ओके Speaker sir, I would like to bring it to the attention of the Honorable Chief Minister. The village of Lotoli for the last 4 days is facing acute shortage of water. There is no water in many a pocket in the village flowing. I humbly request you to use your good offices and ensure that water supply is made available to the people immediately. Thank you.
स्पीकर सर, हे जे आता आमी हायवे जे बांदता आनी ताका सायड रोड बांदता, हे हायवे जे बांदता तेन्ना जे कलवट बांदता व्हडले, हे तुका लेवलिंग म्हाका कांय पडना. सायडीच्यान लोकांची शेतां आसता आनी ही शेताक उदीक आदल्या लोकांनी आमच्या जाणट्यांनी लेवल पळोवन त्यो वाटे धरलेल्यो आसल्यो. हे आतां पळय ब्रिजाक पळय कलवट बांदता ते तुका हाय लेवलाचेर बांदता तिका उदीक वचना आनी ते शिरकोन उरता आनी आमच्या खुबश्या लोकांची शेतां पिड्यार जालेली आहा आनी तिका मॅनग्रोव जाल्या. अशें जावप उपकारना आनी सायडीचे रोड जे आहा जे आमचे कलवट आसले ते सगळे पुरवलेले आहा आनी तिका आमच्या गांवांत बुट्टी येता. तशेंच आमकां आतां फुडें मनसुनाक आतां शेतां रोवपाक आमकां आमचे कलवट लीप करपाचे आहा. ताका लागून कलवट लीप करपाक एक कितें तरी गोवोरमेंटान एक कितें तरी एक प्रोविजन करूंक जाय. बोये जावं कितें तरी उदकान वयता आनी क्रेन कशी माती काडून सायडीक मारता तसलें कितें तरी ह्या गोवोरमेंटान प्रोविजन करूंक जाय. मागता आमच्या सीएमा कडेन एक प्रोविजन करचें. कित्याक आख्ख्या गोंयांत तूं पळयशी जाल्यार हे जे व्हाव आहा हे चडशे 2 मिटर टू 2.5 मिटर आसता लांब. ते व्हाग त्याच प्रमाणे एक तर अशे बोये कशे बांदले आनी ताका एक क्रेन कशी केली जाल्यार जाय तशें माती काडून सायडीक मारून बांदी घेवन जातले आनी शेतकाऱ्यांक जाय तशी शेतां रोवंक मेळटली. हे म्हाजो डिमांड हांव समजता. तुमी हो दिगंबर कामत साधकच्या लोकांचो पुरो करतले. आनी कोण आसा? संकल्प बावणकर. संकल्प बावणकर तो फर्स्ट. स्पीकर सर, आता जसो इश्यू मेन्शन केलेलो आसा आनी आता थोड्या टायमान आता आमचो मनसून सिजन स्टार्ट जावपाचो आसा. हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदतां आनी रिक्वेस्ट करपाक सोदतां आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय, कित्याक आमची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा मुर्मगांव गोवान, थंय मुर्मगांव गोवान आमची जी बोगदा एरिया आसा आनी जेटी एरिया आसा, हे 2 एरिया जी थंयसर घरां आसा, आमचे मुद्दाम येवन तुमी जाय जाल्यार इन्स्पेक्शन करचें. ती घरां आसा, ती घरां आतांची घरां न्हू, ती घरां आमची पोर्चुगीज टायमा वरसून ती घरां थंयसर आसा आनी तेज्या उपरांत बाकीची जी घरां आसा ती 25-30 वर्सां जाली ती घरां थंयसर आसा. आनी आयज जसो मॉन्सून येयलो काय जितली ती घरां आमची थंयसर आसा तांकां मुन्सिपाल्टी कडसून थंयसर नोटीस वयता की ही घरां जी तुमी रावता ती अनसेफ म्हणून. आनी ही मुन्सिपाल्टी गोवोरमेंटा कडसून तांकां नोटीसी वयता. सगळी जितली घरां आसा पळय आनी एवरी इयर ते लोक बाबा भयान रावता. हांव हे गोवोरमेंटाक विचारपाक सोदता, जी इतली वर्सां घरां आसा थंयसर जाल्यार इट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दी गोवोरमेंट. तांकां नोटीस कित्याक धाडटा? तांकां नोटीस धाडून तांकां भंय कित्याक घालता की बाबा ही घरां अनसेफ न्हू म्हणून? हे खंय तरी हे गोवोरमेंटान हेजेर एक्शन लक्ष घालपाचें आसा गरज आसा. मुन्सिपाल्टीन ही नोटीस जी धाडटा पळय ती नोटीस ह्या घरांक धाडपाची ह्या वर्सांसून बंद करचें हें हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता. त्याच प्रमाणे जो आमच्या मुर्मगांव गोवान स्पेशली आमच्या सड्या भागांत जे आयज उदकाक लागून लोक त्रास काडटा, 1 वर फक्त उदक येता आनी हो डिमांड आमी पयलींय घातलेलो आसा. आनी हांव सांगपाक सोदतां की जी उदकाचो जो स्कॅर्सिटी आसा आमच्या मुर्मगांव गोवा स्पेशली जी सड्या एरियेंत थंयसर हेजेर लक्ष घालचें म्हणून हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हे मुद्दाम तेजे नजरेक समोर हाडपाक सोदतां. थँक्यू सर. श्रीमती दिलाया लोगो. Speaker sir, I would like to request our Honorable Chief Minister, surely constituency is suffering water problem, scarcity of water. I would like you to make provision for last 20 years acute water problem, make a provision to put new water pipelines. We need additional staff there and water tanks. Thank you, sir. Sir Carlos Ferro. Honorable Speaker, we are having these highways being built indiscriminately. They are being broken into packages so they avoid environmental clearance necessity. We are having issues every year of flooding in Bastora, and the fields and the wards and houses are getting submerged. Every year this is occurring, and this will happen again. I request the Honorable Chief Minister, even now, because it is immediate, that we must take steps to take care before the monsoon. This is short-term and also for long-term measures. Sir Rajesh Fardesai. स्पीकर सर, आमच्या दिवाडेन म्हणजे ओल्ड गोवाच्यान जर दिवाडे वयतलो फेरयेचो एक व्हडलो इशू आहा. सदांच तांकां प्रॉब्लेम जाता. फेरी केन्नाच तांकां टायमार आसना आनी एकूच फेरी दवरता. येयल्ल्या दिसाक लोकांचे ते हाल पळोवपाक जायना. सो हांव सीएमा कडेन मागतां
CM सरा कडेन की आमकां जाता तितले बेगीन तो प्रॉब्लेम सॉल्व करचो, कारण रातची ते 10 जाली की एकूच फेरी दवरता, एकूच ह्या सायडीच्यान. सपोज दिवाडेन जर कोण बरो ना दिवार सायड जाल्यार तांकां म्हणजे ही फेरी जर येता म्हणल्यार ते थंयसर काबार जावपाचे प्रसंग आहा. म्हणून हांव इतलें मागता की आमकां जाता तितले बेगीन थंय 3 फेरी लावपाचे आनी लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे. त्याच बरोबर हांव बानाचो एक इशू घेता. दिवाडेन अशे कितलेशेच बान आसा जे लोकांची शेतां बुडोवन सगळे काबार जाल्ले आहा. लास्ट टायम तुमी जाण आसतले जो फ्लड येयल्लो त्या फ्लडान हांवें 2 बान बांदल्या, नाल्यार कमीत कमी लोकांची 25 तरी घरां ही काबार जावपाची आनी लोक बेघर जावपाचे. म्हणून हांवें ते 2 बान हांवें स्वता म्हाज्या खर्च्यान बांदलेले लास्ट टायम. सो हांव आतां मागतां CMा कडेन की आमकां जाता तितले बेगीन तेजे टेंडर काडून आमकां ते प्रॉपर म्हणजे एक सारके शेतकऱ्यांक त्रास जायना तशें ते थंय बांदून दिवपाचें आनी लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो हें हांव पयलें मागतां. थँक्यू. मिस्टर केदार नायक. स्पीकर सर, एवरी monsoon माझी कॉन्स्टिट्युएन्सीक थोडोसो भाग कोस्टल एरिया लागता. सो ते कोस्टल एरियेन फ्लड रिटेनिंग वॉल आसा हे कंप्लीट जावंक ना खुबशे कडेन. सो एवरी monsoon वॉटर लेवल वाडल्या कारणान थंय भरपूरशी जमीन वॉश आवट जाता. आनी हे म्हाका दिसता भरपूर वर्सां जायत गेल्लें आसा आनी जवळ जवळ 10-15 मिटर कोस्टल एरियाची दर्यानूय गेल्लेली आसा. हांव रिक्वेस्ट करता CM सराक WRE डिपार्टमेंटाच्या अंडर हे बेगींतल्या बेगीन बांदून काडचें. आनी सेकेंड म्हजे कोलीग कार्लोसान सांगलां तशें हायवे जो आमकां लागता थंय गिरी एरियान बास्तोर आनी गिरी जे जंक्शन आसा थंय एवरी इयर फ्लडींग जाता. आनी तें म्हाका दिसता सद्याक काम चालू आसा थंय PWD म्हाका दिसता रोड लेवल जे आसा ते रायज करता, पूण तितून आनीक भरपाई करून मातशें आनी एकदां इन्स्पेक्शन करचें की गेल्या फावटी जें जालां थंय ती आख्खी हायवेज कट ऑफ जाता ते हेजे फुडें जावचें न्ही. आनी सर आनी एक लास्ट रिक्वेस्ट आसलेली वॉटर प्रॉब्लम गिरी मोरड ह्या एरियान म्हाका दिसता गेल्या 10 दीस जाले उदक ना. हांवूय JE कडेन कॉन्टेक्टान आसा, ट्राय करता, पूण तें आसा ते मातशें बेगींतल्या बेगीन तो वॉटर इशू आतां सॉर्ट आवट करचो. थँक्यू. मिस्टर एल्टन डिकोस्टा. स्पीकर सर, आमच्या केपेंच्या मतदारसंघात एक 2 मोठे प्रश्न आसात. एक म्हळ्यार आमचो उदकाचो. आमच्या बारश्यां, मोरपिल्ला, खोला हे वाठारान लोकांक कितले त्रास जाता की उदक काडपाक ऑलमोस्ट मोर दॅन 1 किलोमिटर चलोवंक पडटा. आनी तूं आमच्या शेजाराचो आमदार, सो तुका चड खबर आहा. आनी आमच्या तो बारीक समाजा लोक जेन्ना उदकाक स्प्रिंग वॉटर जेन्ना पडटा आनी ते तांबडी जावन निवळ जावं पर्यंत लोक रावन एक वर्स भरून वता. सो बारशें असले गांवांत पायपलायन्स घायल्यात बट उदकाक कनेक्टिविटी ना, उदक ना. दुसरें म्हळ्यार सांगपाक सोदता स्पीकर सर, आमच्या हेल्थ सॅक्टराक हांव पयर आमच्या बाळ्ळी हेल्थ सॅक्टराक हांव विजीट केलें आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें बारशें असले गांवांक आमगेलें हेल्थ सेंटर आहा ताका आज पासून वॉटर एंड इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन ना. In Barshen, there is a health center where it doesn't have a water and electricity connection. Baldi son barrelan bon udok amgele Barshen wata. Amge Morpilla ek zaga ek barik room aisa health center mun taka कसल्योच facilities ना. आमच्या खोला त्या तरीतून तरी स्टेट चोयलो तेजो जाल्यार थिंगान मनशान भितर सरपाचें ना. असले आमच्या हेल्थ सेक्टरान थिंगा आमगे 3 पंचायतीन जालो आहा. दुसरो आनीक मोठो प्रश्न म्हळ्यार आमगेलो फार्मराचो. तूं खबर आसा आमच्या बारीक समाजा लोक एक काजूचेर हो एक काजूचो जे 3 म्हयना टायम काळ आसा ते काजूचे कितें जोडटा ते हांव वरस चलयताय आनी 120 121 कितें रेट दिल्ली दिसता म्हाका ह्या वर्साक. सो आमची डिमांड आहा एटलिस्ट 160 रुपीज तांकां तरी एक ते काजू बियांचेर केले जाल्यार एटलिस्ट तांकां कितें तरी दीस वयतलो. अदरवायज एक वर्सभर तांकां 3 म्हयने काम करून साकाळूंक पडटाय पडल्यो मागीर साफ करूंक पडटाय. आज लेबर इतली कॉस्टली जाला. 120 रुपयान बियांचेर हें आज आमगेलें कॅशे लोकांगेले दीस वचना. सो मुगे डिमांड एटलिस्ट 160 रुपीज तरी हे बियांचेर तरी एक तरी प्रायस वाडयलो एटलिस्ट द लास्ट रिमेनींग 9 मंथ्स तांकां सर्वायव जावपाक तरी एक चान्सीस आहा. अदरवायज 120 इट इज नॉट फिजिबल. तांकां असलो टायम येतलो. आमचे गोंयचे काजू म्हणटा इट इज वन ऑफ द टेस्टीस्ट तांकां टेस्ट गोंयचे काजू. सो थोडो टायम असो येतलो की काजू काडपाचे लोक आमगेले सोडले कित्याक 160 रुपी एटलिस्ट मिनिमम ही रेट आमगे तांकां लोकांक मेळची. थँक्यू. क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर, वेल्लिंग कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमचे जायते प्रोजेक्ट जायतीं वर्सां जाल्यार पेंडींग आसात. सो मोस्ट इम्पॉर्टंट आतां अर्जंट बेजीस म्हाका दिसता तुमकां खबर आसतलें कुडबोणा फिशींग जेटी आहा थिंगा मोर दॅन 5000+ वर्कर्स आसतात काम करपाक ट्रॉलर्सांचेर. पूण थिंगा फकत 2 टॉयलेट एक सुलाब आहा.
हे वर्कर्स सगळीं थिंगा शेतां आसा ती पिड्यार करतात. जायते फावटी फिशरीज डिपार्टमेंटान थिंगा आयला इन्स्पेक्शन केलां, प्लस लुगारूय आयडेंटिफाय केला टॉयलेट सॅनिटेशन घालपाक. हांव मागता CMा लागीं सॅनिटेशन जाता तितले बेगीन करचें म्हणून, कित्याक पोत्ता आनी सिजन कॉमर्स जातलो, ती शेतां सगळीं पिड्यार जातात. तेच भाशेन आमचे फाटीं हांवें पयर आमचे डायरेक्टराक SAGचे डायरेक्टराक घेवन हांवें इन्स्पेक्शन केल्लें. वेर्ली गांवांत थोडे कंटा म्हणल्यार एक गव्हर्मेंट विलेज स्कूल प्लेग्रावंड केला. मोर दॅन 36,000 ते एक्वायर केल्या. इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळो बिल्डींग सायडीन सगळो रेडी आसा, पूण मेन पर्पज हो ग्रावंड केल्लो फुटबॉला लागून. ही फुटबॉलाची पीच आज पासून रेडी ना. फाटलीं 5 वर्सां जालीं हो ग्रावंड रेडी आसल्या इन्फ्रास्ट्रक्चर, पूण आयज पासून तो यूज जालो ना. हांव मागता CMला ही पीच जाता तितली कंप्लीट करची. आनी आतां ऑक्टोबराक वुमन्स अंडर-17 फुटबॉल वर्ल्ड कप आसा. हो ग्रावंडूय तुमी कन्सिडर करचो म्हणून, कित्याक हांगा फॅसिलिटीज आसा, वर्ल्ड क्लास फॅसिलिटीज आसात भितर. तेच भाशेन स्पीकर सर, चिंचोली 2006 एक प्रोजेक्ट पंचायत घर म्हणून प्रोसेस स्टार्ट केल्लो, पूण आयज पासून तो जालो ना. हांव मागता स्पीकर सर, हे फायनान्स डिपार्टमेंट फायनान्साक लागून खंय उरला हो प्रोजेक्ट जाता तितलो बेगीन कंप्लीट करचो म्हणून. थँक्यू. स्पीकर सर, आमदाराच्यो रिक्वेस्ट सगळ्याच्यो पळयल्यो. चीफ मिनिस्टर म्हणटलो की हे सगळें डिमांड्साचेर किंवा 0 आवराचेर किंवा क्वेशन आन्सरांनी काडपाचे प्रश्न एक लक्षांत दवरपा जाय. आमदार खुबशे नवे आसा, पयल्याच खेपेक विधानसभेत आयले. सेशन 2 दिसांचेंच आसा. 0 आवर ना, क्वेशन आन्सर ना, कॉलिंग अटेन्शन ना, कांय ना. 2 दीस समर आसा, 2 म्हयने. प्रॅक्टिकली मंथ ऑफ एप्रील एंड मे एवरीबडी इज गोइंग टू फेस द हीट. सगळें जे हें आसतलें, आनी म्हणून प्रत्येक आमदाराक दिसता आनी दीस इज द रायट टायम आनी ऑपॉर्च्युनिटी तांकां उलोवपाक एक्सप्रेस करपाक कांय मेळपाचें ना एक्सेप्ट सप्लिमेंटरी डिमांड. मागीर उरता म्हणटा तें ओन्ली बजेट, आनी बजेटाचेर मागीर तुमी म्हणटले बजेट सोडून कांय उलोवपाक जायना. सो आय थिंक दे आर जस्टिफायड इन स्पिकींग. आपल्याक कितें दिसता तें हांव ना बजेट मागीर, पूण बजेट म्हणजे तो वोट ऑन अकावंट घेतलो, पण तेन्ना मागीर कितें उलोवपाकय संदी मेळपाना, कित्याक ते म्हणटाले बजेट पयलीं स्टडी केल्ले शिवाय तूं उलोवपाकूय शकपाना. पण एनीवे एक 2 गजाली हांव हायलायट करता. म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान तागेलो कोणी ऑफिसर आसलो, ही मायट हॅव नोटेड डावन सम ऑफ द इम्पॉर्टंट इश्यूज, सो दॅट मनसून पिरियडाक पयलीं म्हणजे गरमेच्या दिसांनी मार्च आनी एप्रील आनी मे उदकाची खंय शॉर्टेज आहा, थंय कितें एक अर्जंट एटेन्शन दिवपा खातीर सांगचें. अशे थोड्यो गजाली तांणी रेज केल्ल्यो आहा, त्यो मातशें जाता तितले बेगीन जर ऑफिसरांक सांगत दे कॅन डू समथींग बिफोर दीस समर पिरियड. नो दॅट इज ऑल, पूण स्टील दे डू नॉट नो न्ही, तांकां खबर ना. एक 2 गजाली हांव हायलायट करता ज्यो म्हाकाय दिसता की चीफ मिनिस्टर शूड गिव प्रॉपर अटेन्शन. वन इज दॅट बायपास, जाचेर विजय सरदेसाय आनी हो कॅप्टन वेन्झी तांणी दोगांनी रिक्वेस्ट केली, कित्याक आय हॅड ऑल्सो विजिटेड दॅट सायट. थंय कितें आसा, द मॅटर हॅड गॉन टू NGT अपॉयंटेड 10 मेंबर कमिटी. त्या कमिटीन इन्स्पेक्शन बी केलें आनी तांणी सांगलें 1 किलोमिटर स्टिल्साचेर करचो आनी बाकीचो फिलिंग करून करचो अशें म्हणून. आतां प्रॉब्लेम कितें जाला, फिलिंग करून केलें जाल्यार बिकॉज दीस बायपास पासीस थ्रू मारगांव ऑन द शोल्डर ऑफ मारगांव सिटी. जातूं फातोर्डा येता, मडगांव येता आनी बाणावलेच्या एरिया येता, म्हणजे अशें आसा तें. तर लोकांचें एक एप्रिहेन्शन आसा आनी म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालून पळोवचें की उरलो तो स्ट्रेच थोडो जर आसा तो जर समज स्टिल्साचेर करपा जाता जाल्यार तो करचो. तातूंतल्यान फाल्यां उदक कितें जाता, खारेबांद एरिया ती एरिया फ्लड जावपाक शकता. म्हणजे ते म्हणटा की फक्त आमी हें बांदतात, कल्वर्ट्स बांदून प्रॉब्लेम सॉल्व जातलें अशें तांचें म्हणणें. पूण स्टील पीपल आर एप्रिहेन्सीव आनी ताचेर खूब लिगल बॅटल जाल्या आनी तो डिले जाला खूब. तर तातूंतल्यान कितें जाल्यार सोल्युशन काडचें अशी म्हजी रिक्वेस्ट. सेकंड इज सनसोडो मॅटर, जो म्हज्या कलिगान रेज केला की थंय एक इमिजिएटली तो प्लांट घालप गरजेचें आसा. आनी ताचे खातीर जाय जाल्यार चीफ मिनिस्टरान हाय पावर कमिटी आसा, चीफ मिनिस्टर कूड कॉल अ मिटींग ऑफ दॅट हाय पावर कमिटी अँड रिजॉल्व इट वन्स फॉर ऑल. काल पळय ते रिटेनिंग वॉल पडल्या, ट्रान्सफॉर्मराचें तें हें जावन उजो लागून पळय परत तें जाता. वन्स फॉर ऑल वी शूड ट्राय टू रिजॉल्व इट. सो दीस इज माय ट्रू रिक्वेस्ट. थँक्यू. माननीय मुख्यमंत्री, म्हाका एक सांगपाक दिसता की सादारण
एप्रील आनी मे गेले तरी जायत न्ही. माननीय मुख्यमंत्री म्हाका दिसता एप्रील आनी मेक उदकाचो जो शॉर्टेज आसा न्ही तो प्रचंड आसता. प्रामुख्यान पळयलें जाल्यार केपें सांगे हो रिमोट भाग आसा पळय न्ही म्हाका ह्या वर्साक म्हाका दिसता तुमी तातूंत तरतूद करून आनी ह्या वर्साक खंयच्याच परिस्थितीन उदकाची शॉर्टेज येवची ना हाची काळजी घेवपाची गरज आसा. Speaker sir, this supplementary demand with the total rupees of 67.59 crores इतक्याच खातीर आशिल्ली एक्चुअली म्हणजे ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द अपोजिशन लीडर एंड ऑल MLAs हांव फक्त कळपा खातीरूच म्हणजे आय नो द सिनियर MLAs आर देर म्हणजे विच इज द सप्लिमेंटरी डिमांड्स जो आमी आशिल्लो तो फक्त 67.59 क्रोर्सचो आशिल्लो हाज्या पलीकडे नाशिल्लो विच इज फॉर द GAD इट इज रुपीज 30 crores फॉर द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इट इज 4.10 crores पंचायत इट इज 25.50 crores and for agriculture it is a 7.49 crores anyhow तरी सुद्दां हे सगळे करता आसतना म्हणजे वेगवेगळे विषय वेगवेगळ्यांनी सप्लिमेंटरी डिमांडान मांडले. अपोजिशन लीडर बाब दिगंबर कामत हांच्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे आज 2 दिसाचें सेशन उलोवपाकूय मेळचें ना म्हटल्या उपरांत बऱ्याच जाणांनी नवीन MLAंनी आपली खंतय व्यक्त केली. सुरवात बाब गोवा फॉरवर्डचे विजय सरदेसाय आणि जो म्हत्वाचो मुद्दो जो रेज केलो तो इट इज एन मुद्दाम म्हणजे तो त्याच विशयाचेर इट इज एन वेस्टर्न बायपास ताजेर मुद्दाम म्हणजे वेगवेगळे फावटी तो पेपरांनी आयकोंक येता. द बॅलन्स वर्क ऑफ द मरगांव वेस्टर्न बायपास 2.75 kilometers ऑफ द लेंथ awarded to the agency Mrs. Venkatrao Infra Project Private Limited, which is the amount rupees 148.41 crores is presently in progress with a stipulated date. It is a commencement from the 26/4/2021 and stipulated date of the completion is the 19/10/2022. On earlier occasion, it is an 11.9 kilometers the total project length and 8.87 kilometers has already completed under the supervision of Honorable High Court. The balance work remaining of the 2.75 kilometers and there is a suo motu petition before the High Court and since 2015 and for expediting the work in order to decongest the Margao city. Based on the petition filed by Royala Fernandez, claiming the environmentalist violation, the NGT constitutes the 10-member expert committee in June 2021 and give the direction to submit the ATR. The 10-member committee submitted the report in October 2021 recommending the 980 meters on a stilt and balance on an embankment. The NGT has now referred the matter to the Honorable High Court since there is a similar matter before the High Court. The modified scope now includes 1.2 kilometers elevated structure and which is also includes the approach and remaining 1.55 kilometers on embankment. Based on the data provided by WRD, required cross drainage have been proposed so that there is no water flooding. Acquired land it is available is a 60 meters and throughout the constructed road formation will be within a 45 meters. The box culvert is also cross drainage have been proposed in a size of 12 meters into 3 meters which is required location. The discharge area of which is more than what it is suggested by WRD. In all 7 box culvert are proposed in an area where filling is involved. As of now, the work is progress is strictly as per the recommendation of the 10-member committee of NGT. And the Honorable High Court has recently passed the order to clear all the obstruction with the police protection and ensure that the progress of the balance work is expedite. Benzi, हे फक्त मुख्यमंत्र्याचे सगळें एग्री जावन NGTन म्हणलां 980 मिटर्स तांणी म्हणलें की ऑन स्टिल्ट्स जावचे तें सेक्शन फातोर्डान येता. तांणी आमकां एश्युरन्सूय दिला की 1.22 म्हळ्यार तुमी आतां वाडयलां 1.22 मेरेन आमी स्टिल्ट्सार करता रेस्ट ऑन एम्बॅकमेंट्स. लोकांचे एक मनान भंय इतलोच आहा की हो 1.22 जे आमी म्हणटात ते स्टिल्ट्साचेरूच जातलें इतल्याच म्हाका एश्युरन्स जाय नथींग एल्स. ते स्टिल्टाचेरूच जातलें कारण इट इज एन हायकोर्ट मॉनिटर करता. माय इश्यू इज ओवर. आय ओनली वॉन्ट एन एश्युरन्स दॅट विल हॅपन ऑन स्टिल्ट्स. इट इज अ स्टिल्टाचेरूच जातलें त्या खातीर 100% त्या खातीर ती कमिटी सगळें आमी त्या खातीर एक्सप्लेन करून सांगलें. ओके. दुसरो इशू जो तुमी बऱ्याच जाणांनी रेज केलो तुजो सोनसेडो म्हाका दिसता बाब दिगंबर कामत आमचो रेजिनाल्ड हेवटेन येयला तेवटेनच्यान उलयत हेवटेन पावलो तो. ओके. निदान आतां तरी सोनसेड्याचो विशय सुट्टलो रेजिनाल्ड हेवटेन पावला म्हटल्या उपरांत. ओके.
पॉवर कमिटीची मिटींग. बट एक गजाल हांव निश्चितच सांगता, म्हणजे आमकां कचऱ्या कडेन राजकारण करपाचें ना. मायकोली तो कचरो सोडयता तुमच्या वाटेन गेलो, हेवटेनच्यान डायरेक्ट तेवटेन पावलो, सोडोवंकूच ना. तोच समतो तेवटेन पावलो. बस स्पीकर सर सांगता, स्पीकर सर उलयता हांव. तो म्हाका दिसता, स्पीकर सर म्हाका दिसता तो आमचे ऑपोजिशन लिडर बाब दिगंबर कामत, विजय सरदेसाय यांच्या कडेन सामको कचरो सोडोवपा खातीर तेवटेन गेल्लो. म्हाका मगो स्टील जालें पुरो. विजय बाब तो सोनसड्या वयलो कचरो सोडयता मायकलूच वचून तुका मेळ्ळो डायरेक्टली. स्पीकर सर एकूच हें आहा, हाय पावर्ड कमिटी ओ असेंब्ली कित्याचीच गरज ना. सिच्युएशन अशें आहा की 11 डिसेंबराचेर एक एक्सपर्ट कमिटी सोसडो विजीट केली. तांणी एक रिपोर्ट दिलो टॅक्निकल कमिटीन 12 डिसेंबराक. ते टायमाच्यान आमी तो पद्मश्री शरद काळे म्हणटा ताका रावल्यात. तेच मातशें हेसन करचें आनी तें डिसिजन जालां तेंच करचें. वी डोंट वॉन्ट टू इंटरवीन इन द डिसिजन. वॉट एवर यू ऑल से इज फायनल, बट हॅव दॅट पद्मश्री शरद काळे टू विजीट. एक म्हणजे सायंटिस्ट शरद काळे तांच्यांनी येवन पर्सनली पळयला, तांच्यांनी सजेशन्स दिला, सगळें बरोबर आहा. स्पीकर सर म्हणजे म्हाका दिसता मारगांव म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन आसा पळय न्ही, तांच्यांनी थोडीशी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. प्रत्येक फावटी जे आसा आमी थंयसरलो एकदां क्लियर केलो, थंयसरल्यान सगळें व्हेलें, परत आसा तशें थंय हाडून डंप करपाक सुरवात केली सगळें. स्पीकर सर मंत्री आसतना मंत्र्यान व्हडली विजिटां बी केली. आमी पयलीं म्हणलें चल आमचे सगळे म्युनिसिपालिटी तुज्या हातान दितात, पयशे आमचे आमी तुमकां दिले आनी तुमी अशें कांय केलें नात. अरे तोच त्या खातीर तुज्या वाटेन येयलो. स्पीकर सर एनी हांव बट इशू आसा हो पुराय गार्बेज क्लियर करपाचो. हांव इक्की गजाल नक्कीच सांगता की एक्चुली आमी एडिशनल थंयसर एक जो म्हाका दिसता मार्केटान आमी हें बसयला, जो सेग्रिगेट करपाक सुरवात जाला, बरोबर आसा. आतां आमी परमिशन दिता ऑलरेडी थंयसर तो क्लियर करपाक, आनी परत आसा तशी ती शेड जी आसा ती रिबिल्ड करपाची करता. एकदां क्लियर जालो काय थंय आमकां प्लांट बसोवपाक मेळटलो. आमी हे निवळ तो परत एकदां आमी काम जें आसा हें वेवस्थीत सुरवात करता. टॅक्निकल कमिटीन सजेशन्स दिल्या, अकॉर्डिंग टू दॅट टॅक्निकल कमिटी वी आर रेडी टू गो. आमचो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आणि DMA इज पर्सनली मॉनिटरींग आनी वील रिजॉल्व दॅट इशू. तिसरो उरलो इशू, बऱ्याच जाणांनी उदकाचो इशू रेज केलो. एनी हांव जरी आयचो म्हणजे सप्लिमेंटरी डिमांडान नासलो सुद्दां आसत जाल्यार फुडले कन्सिडरींग 2 म्हयन्याचो विशय कन्सिडर करून हांव ऑलरेडी PWD आमच्या वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटा कडेन उलयलां. ताजी आमी चिंता घेता. तुमी इशू रेज केलो म्हणटा तसो की तुमच्या काणकोण आनी परत खोला भागात बाकीचे सगळे कडले उदकाचो विशय सोडयता. फक्त आनी एक इशू बाब विजय सरदेसायन रस्त्याचो इशू म्हाका दिसता हांवें PCक इन्स्ट्रक्शन्स दिला हाडून कंप्लेन क्लियर करून जाता तितके बेगीन ते रस्ते जे आसा हे क्लियर करून घेवचे. त्या खातीर सप्लिमेंटरी डिमांड्स जे आसा हे सप्लिमेंटरी डिमांड्स पास करचे, जेणे करून म्हाका दिसता जे इश्यूज बारीक सारीक हेजे रिलेटेड विथ जे आसा ते आमकां रिजॉल्व करपा खातीर बरें पडटलें. The question is that the bill may be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Aye. Then those against say no. The ayes have it, ayes have it. The motion of the consideration of the bill has been taken, adopted. I shall now submit the bill to the House clause by clause. There are no amendment to the bill. The question is that the clause 2 and clause 3, the schedule clause 1, enhancing the formula and the long title do not stand to the bill. Those in favor may say aye. Aye. And those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The clause number 2 and 3, the schedule clause number 1, enhancing the formula and the long title do not the part of the bill. The Chief Minister now move the motion of the passing of the bill. Sir, I request to move that Bill number 1 of 2022, the Goa Appropriation Bill 2022 be passed. The question is that the bill is passed. Those who favor may say aye. Aye. Those who against say no. The ayes have it, ayes have it. The Goa Appropriation Bill 2022 has been passed. This is adjourned till 3 p.m. for presentation of budget by Dr. Pramod.
The House is adjourned till 3:30 p.m. for 3 p.m. for the presentation of the budget by Dr. Pramod Sawant, Honorable Chief Minister.